साकरू हुणके हुणकेत गंगा मावशीगेर गेले. गंगा मावशीच्या आंगणात पावतकच त्याचो ताळो अधिकूच भरून येयलो. गंगा मावशी साकरेकडेच वचपाक भायर सरताली. साकरू रडत रडत येता तें पळोवन गंगा मावशी अजापली. घरा कडेन भयणीचे हळदीचो बोवाळ चल्ला आनी हें रडत हांगाशें येता असो प्रश्न गंगा मावशीक आफळून गेलो. मोगरू घरांत भितर येयलें तेंच गंगा मावशीक वेंग मारून रडपाक लागलें. अशें पिशें कशें रडटा कित्याक गो? गंगा मावशेन माथ्या वयल्यान हात भोंवडायलो. मागीर तेजी तें फाट पोशोंक लागलें. बाया, म्हाका आनीक जगचेलें ना. मी जीव दितां. जगोन तरी काय करूं? नशीबच फुटकें म्हजें. आगो, जीव दितां म्हणटा तें तुजें जालां तरी काय तें सांग. गंगा मावशेन तेका मायेन वेंगात ओडलें. मागीर कांय वेळान तेका पयस करीत तेच्या मुखामळार एक नदर मारली. तेचे दोळे तांबडे जाल्ले. तोंडाचेर तुवालो धरून तें आतां मुसमुसून रडटालें. धाकट्या दोगांय भयणीचीं लग्नां जालीं. दादी लगीन जालो. मी मात अशेंच भावाच्या घरा उरचेले जालें. खंयच्या जल्मांत पाप केल्लें कोण जाणा. साकरून दुखांनी भरिल्ले दोळे पुसले. गंगा मावशेक साकरूचें दुख्ख खबर आसलें. अशें कितेंय जातकच साकरू गंगा मावशेच्या घरा येता आनी आपलें मन तिचे कडेन उक्तें करता. साकरू 10 वर्सांची आसतना तेची आवय दुयेंसान भायर पडली. बापायन सोरो पिवन पिवन आपलें आपूण घात करून घेतलो. तो भायर पडलेल्याक 7-8 वर्सां जालीं. साकरूक 2 भयणी, एक भाव. भाव धर्मा सगळ्या परस व्हडलो. आपल्या भावांक ते दादी म्हणटा. भयणां भितर साकरू व्हडलें. साकरूची आवय ल्हानपणान भायर पडिल्ल्यान गंगा मावशेक तें आवय मानता. ल्हान वयांत साकरूचेर आपल्या धाकट्या भयणांची जबाबदारी पडिल्ली. हे जबाबदारेन मतीचो आनी मायेचो हात मुखार केलो तो गंगा मावशेनूच. आतां उदकाची भरलेली कळसुली हांडेर घेवन येवपी साकरूचेर दोडीचें वजें पडिल्लें. साकरूचो बापूय खणीचेर चिरे मारतालो. 12-13 वर्साच्या धर्मान शाळा सोडिल्ली आनी तो शाणू भटाली गोरवां राखतालो. कसतलो जाल्यार जमीन ना. कोणाचें वांयगण रोयतलो जाल्यार पदराक जोत ना. हाडली पड खाल्ली पड. घरांतली ही परिस्थिती घरांतल्यान भायर सरून हात पांय बडयले बगर चूल पेटनाशिल्ली. साकरूचो बापूय जोडलेले पयशे सोऱ्याक मोडटालो. तातूंत दिसभर विडियो फुसकावप. हातीन उरलेंच जाल्यार घरांत कितें हाडप. ताका लागून पोटाची तारातार जायनासली. साकरू म्हण कितें करतलें? कोणाच्या कामाक वयतलें जाल्यार वय तरी कितें? साकरू घटमूट. 2 कुडो भाताची पोटली तें आपलें आपूण उखलून माथ्यार घेताना गंगा मावशेन एकदां तेका पळयल्लें. लाकडाचो बरो माथ्यार उखलून दिल्यार इल्लेंशें साकरू तो बरो वाटेर खंयच दवरिनासतना घरा कडेन हाडटालें. एक दीस गंगा मावशी साकरूक घेवन दिसवाड्याक गेली. दोरीक बांदपाचें काम. माथ्यार उखलता तें दुर्गाचें फातर हाडून दिवपाचें. साकरू भुरगें म्हणटकच दोरीक बांदून घेतिल्लो पात्रांव तेका कामेराचो अर्दो पगार दितालो. आपूण हेर कामेऱ्या इतलेंच काम करता हाची जाणीव तेका जाल्ली. पूण तेका तेचें वायट दिसनाशिल्लें. 3-4 वर्सां तेणें अर्द्या पगारार काम केलें. भावाचो पगार वेळार मेळनाशिल्लो आनी जेवन खावन मेळपी ताचो तो पगार चड नासलो. ताका लागून घरचो सगळो भार साकरूचेरच पडटालो. आवय भायर पडले उपरांत गंगा मावशेन आपलीच भुरगीं समजून तेंचेर माया केल्ली. साकरू गंगा मावशेक बाय म्हणून उलो मारतालें. गंगा मावशी साकरूक बायू म्हणटाले. ह्या बायूंचें नातें आवय धुवेवरी आशिल्लें. गांवांत आयिल्लो कोणूय परकी मनीस तेंकां तेच नदरेन पळयतालो. कारण कपडे उमळूंक, उदक हाडपाक तशें रानांतल्यान लांकडां हाडपाक ती दोगांय सांगातान भायर सरतालीं. फाल्यां साकरूचें निमाणें भयणीचें लग्न. आयज हळद. सोयऱ्या धाऱ्यांनी घर भरला. हळदीचो बोवाळ चल्ला. भयणीच्या लग्नाची मनांत खोशी नासली तरी तोंडार हांसो हाडून साकरू सगळ्या वांगडा बोवाळटालें. हें हाड, तें व्हर, हें उखल, तें व्हरून थंय दवर, हें कर, तें करून दवर. भायर भितर तेंच्यो कितल्यो फावटी पडटाल्यो त्यो तेकाच खबर नासलें. भितरले कुडींत साकरूची मामी शेंद्री हातरून बसलेली. आपले म्हातारे मामी कडेन घटकाभर उलयतलें असो मनांत विचार हाडून साकरू वचून तिच्या म्हऱ्यांत बसलें. उलयता उलयता मामीन साकरूक फुड्यांत ओडलें. तकले वयल्यान हात ओडीत ती तेका म्हणपाक लागली, म्हज्या बावीच्या कपळार अक्षदा पडोंक जाय आसली. तितलें तरी बगूंक देवान म्हाका जितेन दवरल्यार पुरो. मागीर मेल्यार मरो. कोणी एक वासपूस घेना म्हज्या पोराची. ही उतरां साकरूचे भावजयेन ज्युस्त आयकली. तिणें मदींच तोंड घातलें. वासपूस घेना कशी? आमी आत्तां तेजें लगीन करूंक तयार आसा. हाडलेलो जिलगो तेका मानवना. तेका आमी तरी काय करचेलें? भावजयेची ही उतरां आयकून साकरूच्या दोळ्यांत उदक दाटलें. तेन्ना तेका हुणको येयलो आनी दुसऱ्याच खिणान पांयांतली तिडक मस्तकाक पावली. हय, 100 सोयऱ्या खातीर हाडल्यो म्हाका. मीच कपाळ फुटकें. म्हाजेच पांच पडलां. आतां तोंड घेवन वयता एकादाचें. तुमकां आनी त्रास ना. घरांत कोणाचो बोवाळ चल्ला म्हण आडेकुशीची सोयऱ्यांक धायऱ्यां साकरू भोंवतणी जमली. साकरूचें काय जालां तें कोणाकूच कळ्ळें ना. सगळे लोक आपणा भोंवतणी जमल्यात तें पळोवन तेका हुणको आवरना जालो. तेका आपलीच लज दिसूंक लागली. ते शेंद्रे वयले उठले. गर्देंतल्यान तेणें वाट फोडली. दांडये वयलो तुवालो ओडून खांदार घेतलो आनी पांय आपटीत ताणें तडक गंगा मावशीच्या घरा कडली वाट धरिल्ली. आपली भयण साकरू रागान भायर सरलां तें पळोवन तेचे फाटोफाट ताचो भाव धर्मा भायर सरलो. तेणें तेका अर्दे वाटेरूच मेळोवन घेतलें. धर्मान तेका समजावपाचो यत्न केलो पूण तें घरांत येवपाक राजी जायना जालें. साकरू आपली सांगणें आयकना तें पळोवन तेचेर तो तिडकलो. तुका जाय थंय चल.
आमकां मात फाल्यां त्रासान उडो नाका अशें सांगून दादी जड पावलांनी घरा परतलो. घरांत वचून तेणी कितें जालां तेची चवकशी केली. घडलेली गजाल मामीन धर्माच्या कानार घातली. बारीकशे गजालीक लागून साकरून येदो मोठो बोवाळ घातलो म्हणून तो ताचेर पिकार जालो. नाका त्या वेळार घरांत किजील तयार केलें म्हणून हेच्या तोंडाक पयलीं धाकणें मारूंक जाय. आपले बायलेचेर तो उसळ्ळो. हेचें लग्न जुळोवन येयना जाल्यार मी तरी काय करूं. हेका जिलगो सोदपाक आडे कुशीचे सगळे गांव पांयां पोंदां घातले. देव देवस्पाण केलें. हेचें नशीबच फुटकें. हेंच पयलीं मोडाय घालता. हेका जिलगे दाखयल्या त्या दिसपान इतल्यान 4 भुरगीं पदराक आसतलीं आसलीं. हेचें लगीन करूंक गेलो जाल्यार वाडलेल्यो भयणी घरांत उरतात. हेचेर तुमीच काय तें उत्तर दियात. जमलेल्या सोयऱ्या धायऱ्यांक धर्मान समजावपाचो यत्न करतालो. आयज वेळ 10-12 चेडे भुरगे साकरूक पळोवन गेल्ले पूण कोणाकूच साकरू पसंत पडलें ना. हेतूंतले 4-5 जाण साकरूच्या धाकटे भयणीक मागणी घालून गेल्ले. आपणाक सोडून धाकट्या भयणांक मागणी घालता तें पळोवन साकरू मनांतल्या मनांत खंती जातालें. आपल्या चिंतनांनी बुडून वयतालें. सांज वेळा साकरू कामाचें सुटून घरा परततालें. वाटेर ताका गांवांतलो सखाराम मेळ्ळो. सखाराम मातसो कॉमीक मनीस. साकरू मेळयले फावट तो तेची कित्यावयल्यान तरी फकाणाक मारतालो. आयजय ताका फकाणां मारपाची खुरखुरी बांदली. साकरू बायू कोणाक म्हणून रावला तर दी मुगा आमकां बेगीन वडे अशें म्हणना फुडें साकरू सखारामाचेर माडभर उसळ्ळें. तूं जाताय म्हाज्या कडेन लगीन तुका तुजे बायलेक मात सोडची पडटली. आसा जाल्यार आतांच येता तुजे वांगडा. साकरूची ही उतरां आयकून सखाराम खोटू जालो. तो आनी कांयच उलयलो ना. मान सकयल घालून आपले वटेन तो चलत रावलो. साकरू अजून रडटालें. रडोन रडोन त्याचे दोळे सुजोन तांबडे जाल्ले. गंगा मावशी आनी तेचो घरकार गोपाळ, शेजारचे साळू आनी हे लोक तेचे भोंवतणी जमिल्ले. साकरू अशी पिशेपणां काय करता. सामकेंच भुरगें जालां मुगो तूं. 4 चौगांत रडप म्हटल्यार पयलीं लज. अशें रडात रावलें म्हणून जिलगो मनीस येवन तुका माळ घालतलो. घडे भरल्या बगर वडे खंय मेळटात. नशिबान आसल्यार फाल्यां चेडो भुरगो चलोन येतलो. वगीर राव आतां. गंगा मावशीन आनी हेरांनी ताका समजायलें. तशें न्हू गो. आतां हातीन जाता म्हणून पेंच पाणी खाता. मागीर म्हाका कोण बगतलो. साकरून आपली खंत उक्तायली. बेश्टेंच फुडलें चिंतून आतांच तकलीत फोडूं नाका. तूं कांय कण्णम ना. ना म्हटल्यार पदराक तुजे 4 पयशे आसात. देवाचेर भरवसो दवर. गोपाळान साकरूक धीर दिलो. आतां या मुगो आमी घरा. मी येवचें ना. भावजयेचें उलोवन कोण घेतलो. साकरून भावजयेचेर तिडक उक्तायली. भावजयेचेर राग कित्याक म्हणून करता. फाटीं फुडें तेणेच पेड वाडूंक जाय तुका. कोणें तरी एकट्यान आपलें मत उक्तायलें. भावजये खातीर वचो नाका. पूण दादी आनी भयणीन तुजें काय केलां. ताका वायट दिसचें ना. लग्नाक हट नेट केलो म्हणून लोक मात तुकाच दुशण दितले. गंगा मावशेन साकरूच्या काळजाक हात घातलो. साकरून तकली वयर उखल्ली. ते गंगा मावशेच्या तोंडाक पळयत रावले. हय चल तूं साकरू. भयणीक लागून तरी तूं चल. तें दुसऱ्याच्या घरा वयता. तेचें तरी मन दुखोवं नाका. तेचोय तुजेर खूब जीव आसा. साळूची उतरां आयकून साकरूचे दोळे पाणावले. आपलेंच खंय तरी चुकलें अशें ताका आतां दिसूंक लागलें. घरा कडेन वयतकच सोयऱ्या धाऱ्यांक आपूण आतां तोंड कशें दाखयतलें हें अजून तेकाच लज दिसूंक लागली. कांय वेळान साकरून तकली वयर केली. दोळ्यांतलीं दुकां आतां सुकून गेल्लीं. तें उठलें. तुवाल्यान तोंड पुसलें. चल या आमी. गंगा मावशी उठली. साकरू घरची वाट चलपाक लागलें. साकरू राव गो मातशें. मी काय तुका सांगता. ताच्या फाटल्यान चलपी गंगा मावशेन ताका थांबयलें. काय गो बाया. म्हाज्या भावाचो चेडो तुजे कडेन लग्न जावंक सोदता. तूं ताका मानवलें खंय. तिची ही उतरां आयकून साकरू अजापीत नदरेन गंगा मावशीक पळयत रावलें. खरेंच खरेंच वदळ. म्हाका तो सांगून तुमगेरूच गेला. चल मी दाखयता तुका तो चेडो. साकरून गंगा मावशीचो हात घट्ट धरलो. ताचे दोळे भरून येयले. ही दुकां मात आतां खोशयेची आसली. ताच्या तोंडार हांसो फुल्लो. दोळ्यांतलीं दुकां पुसलीं. घरा कडेन बँड वाजतालें. घरा कडेन बँड वाजतालें आनी साकरू गंगा मावशीच्या सांगातान खोशयेन घरची वाट चलतालें.